गणनायकं गजमुखं ओरेश्वरं ओदरं गाम चिंतामणी देवरं गजमुखं रामेश्वर गणपती मंगलम शुभमंगल सावधान. गोविंदा. गोविंदा! गोविंदा. गोविंदा! रावता रावणारो ह्या गांवांत आयज तुळशीचे विवाहारंभ जाल्लो आहा. आयज संपन्न जाला जावं ना अजून. आमचो सबंद गांवचो लोक, गांवचे परंपरेचो लोक, बाळ गोपाळा मेरेन, थोरा मोठे मेरेन आयज ह्या विवाहारंभाक सगळे लोक जे गांवांत भोंवता आनी तो विवाहारंभ आयज संमंत संपन्न जाता. तेजी आयज हो विवाहारंभ म्हणटा तो तुळशी विवाह जो जाता न्हू, तेजेर आमची ही परंपरा पुर्वजां मेरेन आयज चलता, तशीच ह्या फुडें ही बरी चलची. आनी आमच्या ह्या गांवच्या बाळ गोपाळांनी जावं आमच्या थोरा मोठ्या बायलां भुरग्यांक म्हणटा तशें सगळ्यांनी सगळ्यांचो हातभार लागता आनी सगळ्यांचें मनपूर्वक अशें गांवचो जो लोक आहा एकत्र येवन विवाहारंभ करचो. तर कितें आहा, परंपरा म्हणजे अशी कितें आहली, हांगासर आमच्या गांवांत ब्राह्मण येना पयलीं पासून ही परंपरा आहा. आतां आमी गांवच्या गांवानूच ही लग्नां लायता आनी आयज आमचें अशें ना, आमकां तें बरें पडलां. कायद्यान कशें आमकां बरें पडलां की आमकां खर्चाची बाबतींत आमकां स्वस्त पडलां. आमचें कितें, आमच्या घरच्या घरा आमी लग्नां लायता. म्हजें नांव अनिल गांवकर. हांव भुंयपालचो आनी आमचे तुळशीचें लग्न म्हणटा तेका ही परंपरा खूब वर्सां पसून चलत येयल्या पुर्वजा पासून आनी अशी फुडें चलतली.